म्हाजें नांव सिद्धू लांबोर. आज कितें जालें तें तुमकां न्यूजाचेर कळ्ळें आसतलें. हांगसर एक मिटींग आसलेली थिबीम. थंयसर मिटिंगेक आमचे जेन्झी जे भुरगे आसले ते उठले आनी बाबू सराक तेमी प्रश्न केले आनी त्या प्रश्ना थ्रू बाबू सरान एक बरो रिस्पॉन्स दिलो की नंतर कला अकादमी एक प्रोग्राम आसलो थंयसर सीएमाक मेळुया म्हणपा लागले. सो आमकांय आपयले. आमी तांची रिक्वेस्ट केली की आमी येता कशें कितें आतां उलोवया मुखाल्लें कितें प्रोसिजर आसा तो करुया म्हटलें. सो हांगसर येयले आमी सीएमान आमकां टायम दिलो. हांव तांचे थँक्यू म्हणटा तांकांय. आनी त्यांनी त्यांच्या भाशणांत त्यांनी आमकां गायड करतना सांगलें की एक 7 ते 10 दीस दिला तेणें आमकां आमचें नोटिफिकेशन येतलें म्हणटा. रिकन्सिडरेशनाचें नोटिफिकेशन येतलें आनी ताज्या नंतर 7 तारखेक अमित शाह वांगडा गोंयांत मिटींग जातली. सर अमित शाह वांगडा गोंयांत मिटींग जातली आनी मुखाल्लें प्रोसिजर कितें आसा तें ताज्या नंतर कळटलें. पूण हेजो अर्थ हो न्ही की आमी थंड पडटले. जर सपोज तें जायना जाल्यार आमी जशें पेटलेले आसा तशेंच पेटोवन रावपा जाय. आयज आमी सीएमाक मेळपा येयल्ले. पयलीं आमची मिटींग आसली हांगा आमच्या थिवीक हॉलान. तेजे उपरांत आमी थंय आमच्या अध्यक्षाक आमी विचारले, थोडे क्वेश्चन केले. अध्यक्षाक सांगलें आयच्या आज आमकां सीएमाचो अपॉयंटमेंट दिवन दी, आमकां सीएमाक भेट दी म्हूण. अध्यक्षान रोखडेच आमकां कला अकादमी कडेन आपयलें आनी सीएम आमकां रोखडोच मेळ्ळो. सीएमान सांगलां 7 दिसां भितर जी आमची फायल समाजाची जी रिजेक्ट जाला ती परत आमी एकदां ओपन करपाची आहा. 7 दिसां भितर करून दितलो म्हूण सांगलां. आनी 7 तारखेक जेन्ना अमित शाह गोंयांत येतले तेन्ना आमकां स्पेशली ताणें आमच्या अध्यक्षाक घेवन आनी आमचे बाकीचे जे यूथ आसा, कमिटी आसा सेंट्रल कमिटी, तांकां घेवन 5 जाणां घेवन सेंट्रल कमिटी अमित शाह कडेन मिटींग जातली. आनी आमकां सीएमाचे विस्वास आसा की हे येणाऱ्या 10 दिसां भितर आमकां कितें तरी जस्टीस मेळटली आनी आमी यूथ सारके भायर सरल्यात. आतां आमी फाटीं सरचे ना आनी आमकां जस्टीस ही मेळटलीच अशी आमकां आशा बाळगिता. नमस्कार गोंयांत आमच्या येवकार. लिडर तुम्ही, निडर तुम्ही, असा युवा तुमच्या समकार. गाईड कर दाखय वाट एक वट सभेंत तुमका येवकार, तुमका येवकार. खरगेजी नमस्कार. खरगेजी येवकार. गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती घडोवन हाडटा एकवट सभा 17 तारखेर दनपरा 3 वरांचेर BLA आनी बूथ वर्कर्स कन्व्हेन्शन, क्विंटा दे वालादेरीस, वेर्णा, गोंय. नमस्कार. The voice for Goy.